हाँ मागता आयचे आमचे प्रमुख पावणे आनी आमचे मानाधीक सोयरी जी आसा त्या सोयऱ्यांक आमचे चावडी वाडाचे प्रतिनिधी रमेश कोमरपंत आनी प्रपेश कोरकरान माचयेर घेवचे अशें मागता। काणकोण नगरपालिके आमी जेन्ना पळयताले पळय काणकोण नगरपालिकेचो जो वाठार जो आसा तो सगळे कडेन कचरो साचलो आसा आनी त्या कचऱ्यांतल्यान सगळ्यांक मार्ग काडचो पडटा। चार रस्त्यार म्हणा किंवां हॉस्पिटला कडेन म्हणा जेन्ना चार रस्त्यार आमी जेन्ना स्वागत करताले चार रस्त्या वयले चार रस्ते जे आसा थंय रस्त्याचेर चिखलाची राशी पडल्यो उरताल्यो। आमचे गोंयकार संस्था जावं गोंयकार संघटना जावं आनी दुसरी ज्यो सामाजीक संस्था आसा त्या संस्थान सुद्दां काणकोण नितळ करपा खातीर खूब वावर केलो। वेगवेगळे आमचे शिक्षणीक संस्था आसा मल्लिकार्जून कॉलेज म्हणा काणकोणची हायर सेकेंडरी म्हणा वेगवेगळी हायस्कुलां म्हणा त्या हायस्कुलांनी आमकां हे स्वच्छता मोहिमे राबोवपाक प्रोत्साहन दिलें। आमचे जे आदले आमदार आसले त्या वेळा वयले रमेश सर आनी मंत्री आसले त्या वेळार सुद्दां स्वच्छता अभियान त्या वेळार राबयल्लें आनी त्या उपरांत काणकोणाक एक अशी देख घालून दिवपाक मेळ्ळी की काणकोणांत स्वच्छता अभियान राबोवपाचें काम केल्लें। दिसांतल्यान मिटींग घेताले वेगवेगळे मिटींग घेताले आनी दिसांतल्यान एक एक वेळाचेर आमी ज्यो मिटींग घेतल्यो त्यो 108 सुमार मिटींग घेवन सुद्दां काणकोण सगळें नितळ केल्लें आनी त्या वेळार काणकोणचे 52 बूथ आसले आनी आयज 59 बूथ आसा 59 बुथांचेर ह्या खेपेक तशें स्वच्छता अभियान राबयलें आसा। आयज जे स्वच्छता अभियानाच्या निमित्तान जो आमकां पुरस्कार जो फावो जाल्लो आसा काणकोण नगरपालिकेक तो 1850 जी शारां जीं आसा देशांतलीं त्या 1850 शारां मदल्यान आमचे काणकोण नगरपालिका ही स्वच्छ भारत स्वच्छ मिशन अभियाना अंडर आमकां हे पुरस्कार मेळ्ळो आसा आनी हालींच तो पुरस्कार आमचो नगराध्यक्ष रमाकांत नायक बाबान तो स्विकारलो आसा। तशेंच गोंयच्यो ज्यो नगरपालिका आसा त्या नगरपालिके मदीं हो पुरस्कार गोंयान स्वच्छ दवरपाचे काणकोण स्वच्छ दवरपा भितरलो तो पुरस्कार काणकोण नगरपालिकेचो फावो जाल्लो आसा। रमबाबाचे वेगवेगळे पैलू तुमकां खबर नासले रमबाबा आमी म्हणटाले ह्या पयलीं तुमगेले नगरसेवक जावन गेल्ला नगराध्यक्ष जावन गेल्ला काय म्हण खूब जावन गेले त्या संबंदांतले आमचे प्रास्ताविक जे आसा ते ह्या वार्डाचे आमचे प्रतिनिधी चावडी वार्डाचे प्रतिनिधी आसा रमेश कोमरपंत तुमचे मुखार दवरतलेच आनीक ह्या सुवाळ्याची आमकां एक मुद्दम हो सुवाळो आमी घडोवन हाडलो आसा त्या सुवाळ्याक तुमी सगळ्यांक उपस्थित रावले त्या खातीर तुमकां स्वागत करता। रमबाबाची घरकान प्रार्थना पाय आमचे मुखार उपस्थित रावले आसा आमचे मदीं आसा आमचे उपनगराध्यक्ष लक्ष्मण पागी उपस्थित रावले आसा आमचे पत्रकार ज्येश्ठ पत्रकार रजिस्टर आमचे मदीं उपस्थित आसा म्हालेसर उपस्थित आसा सगळ्यांची नांव घेना आमचे भारतीय जनता पार्टीचे दक्षीण गोंयचे उपाध्यक्ष महेशबाब नायक आमचे उपस्थित आसा खुबशे VIP आमचे मदीं उपस्थित आसा सगळ्यांक हांव स्वागत करता आनी फुडली कार्यावळ आमी सुरू करता आसतना मागता आयच्या सगळ्यांक स्वागत करपा खातीर मागता की प्रवेश भरकर नमस्कार। गोंय राज्याचे सभापती आनी काणकोणचे आमदार सभापती माचे रमेश तवडकर यांचे हांगा स्वागत करता तशेंच चावडी वॉर्डाचे हिरो आयचे हिरो म्हणटा सत्कार मुर्ती रमाकांत नायगांवकार यांचे स्वागत करता आमचे शिक्षण क्षेत्रांत कार्यरत आशिल्ले सुदेश सर आमचे चावडीकार जाल्यात आतां तेंचे स्वागत करता आमचे चावडी वॉर्डाचे प्रतिनिधी चावडी वॉर्डाचे प्रतिनिधी रमेश कोमरपंत यांचे स्वागत करता उपनगराध्यक्ष लक्ष्मण पागी गणेश मडगांवकर यांचे स्वागत करता तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता ह्या वेळार हांव फक्त दोनच मिनटां घेता कांय विशय कांय एक गोश्टीलो विशयाचे मातशें भायर वयता कित्याक हांगा सगळीं बसल्या ती म्हाजी भावान भयणी जशी म्हाका दिसता चावडीकार चावडी वॉर्डाचो नगरसेवक जेन्ना रम जालो तेन्ना अनेक प्रश्न आमकां विचारले लोकांनी रम कित्याक चावडी वॉर्डाचो नगरसेवक जेन्ना इलेक्शन डिक्लेर जालें तेन्ना हांव संजय दिलीप आमी कँडिडेट लेवलाचेर आमी विचार करताले अनेक तर भितर घेताले पूण आमकां ह्या वॉर्डा कांय ज्यो अशी कांय गोश्टी आसा त्यो आमकां झेप्पा सारकी ना म्हणून आमी 10 पाटी विचार करताले। दिलीपान एक प्रस्ताव हाडलो की रमा हांव चावडे वयल्यान नगरसेवक जावपाक पळयता चावडेर इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक पळयता तेन्ना संजयान एक विशय मांडलो तो एक किल्लेची एक गरीब फॅमिली तेंचे त्या भुरग्यांचे आवय बापाय वयले छत्र हरपल्लें तीं भुरगीं आनी एड्स ग्रस्त जाल्ली ती आवय बापूय आनी भुरग्यांचे आवय बापायचे छत्र हरपल्लें तेन्ना त्या भुरग्यांक दत्तक घेवपी राजकारणी आसून मतांचें गणीत पळयनासतना राजकारण करपी रमेश रमाकांत नायगांवकर
दुसरी गजल म्हणल्यार दिलीपान जो हांगा तो बाबू म्हणटो एक भोंवतालो ताका दिलीपान सुजारगृहांत घातलो व्हरून तेन्ना रमाकांत नायक गांवकारान सांगलें खंयचेच मना मताचें गणीत पळयनासतना 25,000 आपणालें खंय तरी बरें करून दाखय ताका तितू कांय मताचें गणीत नाशिल्लें अनेक गोश्टी आसा काणकोणा हेज्या पयलीं रमेश सरान कृशी कर्मण्य पुरस्कार घेवन देशांत काणकोणचें काणकोणकारांचें नांव वयर काडलें तशेंच रमा बाबाने एक काणकोणकारांचें नांव म्हाका दिसता देश लेवल फूल नॅशनल लेवलाचेर वयर काडलां इतलेंच उलयतां सगळ्यांक परत एकदां वेलकम करतां देव बरें करून करू भमेश बाब आमचे मदले एक आमचो दर वर्सा आमकां गेली 44 वर्सां आमकां मुर्ती करून दिवपी 43 वर्सां आमकां मुर्ती करून सरस्वती मुर्ती करून दिवपी आमची विलास बाब चारी आमचे मदीं ना तशेंच आमचे एक सभासद अभय तेलेकर आमचे मदीं ना सगळ्यां कडेन मागता आमी एक मिनट उबी रावन तेमकां अर्घ दिवया सगळ्यांनी एक मिनट उबी रावचे अशें मागता सगळ्यांक देव बरें करूं सरस्वती कला क्रिडा भजनी कला क्रिडा जी मंडळ जी आसा त्या कला क्रिडा मंडळा वतीन आमी दर वर्सा जी आमची शाळा जी आसा फाटली शाळेची जी भुरगीं आसा त्या शाळेच्या भुरग्यांक वही वाटपाचें काम करता जें शैक्षणीक साहित्य लागता थोडे भितर आमची कॅपेसिटी जी पळयता आनी त्या प्रमाणे आमी ते दिता ह्याय वर्सा आमी दिले येवन आमी 24 भुरग्यांक तशेंच वही वाटपाची साहित्य वाटलें शैक्षणीक साहित्य दिलें आनी आयज आमचे हांगा दोळ सांजे वेळार 4 वरांचेर आंबेनास भजनी मंडळा वतीन एक एकदम बरी एक भजनाची कार्यावळ जाली आनी त्या कार्यावळीत जे जे आमचे कलाकार जे आसले एकदम जबरदस्त कलाकार आमचे मदीं आसले आमचे त्या भितर आमगेले रविंद्र पागी रमाकांत कोमरपंत सुभाष कोमरपंत चारी अशी वेगवेगळ्यांनी आमकां बरी भजनाची कार्यावळ दिली आनी तेमकां जे हार्मोनियमाचे साथ दिल्ले ते आमगे रामनाथ पागी आनी तबल्याचे साथ दिल्ले ते आमचे नंदकुमार महाले ह्या सगळ्यांकूय तुमी सगळ्यांनी ताळे वाजोवन तुमचें अभिनंदन करचें अशें मागता ताणें एक बरी काणकोणची कलाकार जे आसा गायक कलाकारांनी आयज एक बरी उत्कृश्ट आमकां भजनाची कार्यावळ दिली आमकां खबर उरना आमची गांवची भुरगीं जे आसा ते कितले बरी भजन करपाक शकता म्हणलें ते रविंद्र पागीचो जर आवाज जर तर पळयलो आनी गवळण जी गायल्ली ती एकदम उमेद वाडोवपी गवळण आसली आनी सगळे ज्या भजनी कलाकारांचे आयज भजन सादर केल्लें तें भजन एकदम उत्कृश्ट भजन आसलें त्या खातीर हांव तुमचे कला क्रिडा सरस्वती कला क्रिडा मंडळा वतीनूय तुमकां अभिनंदन करतां आनी तुमची अशीच कला काणकोणकारांक आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या जाग्याचेर पेश करपाक तुमकां संदी मेळची अशें मागतां आनी मागतां आयचे मानादीक सोयरी जे आसा त्या सोयऱ्यांक फुलांतुरी भेटोवपाक मागता आमचे रमेश सराक मानादीक सभापतीक फुलांतुरी भेटोवपाक मागता आमचे भानुदास रायकर भानुदास रायकरान आमचे सभापती रमेश सराक फुलांतुरी भेटोवचो आमचे आयचे सत्कारमुर्ती जे आसा रमाबाब नायक गांवकाराक फुलांतुरी भेटोवपाक मागता काणकोणचे आदले उपनगराध्यक्ष दिलीप बाब केंकरे पयरे सुदेश सराक फुलांतुरी भेटोवपाक मागता रामकृष्ण नायक चावडी वाड्याचे प्रतिनिधी आमचे रमेश कुमार पंता फुलांतुरी भेटोवपाक मागता विनोद नायक आमचे स्वस्थचे अध्यक्ष भमेश बोरकराक फुलांतुरी भेटोवपाक मागता मल्लेश देसाय मल्लेश देसाय आनी आमचे स्वस्थचे सचीव आत्मानंद वेर्णेकराक फुलांतुरी भेटोवपाक मागता सुभाष कोमरपंत गंदेश मडगांवकराक फुलांतुरी भेटोवपाक मागता सुभाष कोमरपंत आमचे उपनगराध्यक्ष आसा उपनगराध्यक्षाक फुलांतुरी भेटोवपाक मागता आमचे सुभाष कोमरपंत उपनगराध्यक्ष लक्ष्मण पागीक फुलांतुरी भेटोवचो आं बरें सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक बसून घेवचे अशें मागता घरगुती कार्यावळ जरी आमी आयोजीत केली ह्या घरगुती कार्यावळी सुद्दां आमचे चावडी वाडाचे जे नागरीक उपस्थित रावले त्या नागरिकांनी ह्या एका कार्यक्रमाक उपस्थिती लायली खूब बरें दिसलें
आणि हे कार्यावळ आमचे नागरिकच जर पावलं नसले जाल्यार ते जैतवन जावपाक पावचे नासले त्या खातीर खूब बरें दिसता सगळ्यांक परबी भेटयता ह्या कार्यावळीचे मुद्दाम उपस्थित रावली म्हण सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा ह्या वेळार मागता आमचे चावडी वाड्याचे प्रतिनिधी रमेश कुमारपंतान दोन उतर सांगचे अशें मागता हांव रमेश बापाय कुमारपंत तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो नमस्कार करता आणि आयज ज्या जो भोवमान करपाचो आसा ते माझे मेवणे हे पयलीं जावन जाहीर करता हय तुमकां अजाप जातले खरें पूण ते सत्य आमी चावडीकार हाचो भोवमान करतात त्या भितर आमचो कांयच एक स्वार्थ ना पयले सुवातेर नितळ भारताच्या वतीन काणकोण नगरपालिकेक पुरस्कार फावो जालो त्या खातीर सगळ्या नगरसेवकाचे आणि नगराध्यक्षाचे आम्ही परबी भेटयतात चावडी ही काणकोणची काणकोण नगरपालिकेची राजधानी ती नितळ उरली तर सगळी नगरपालिकेचे वॉर्ड सारखी उरतली नितळ उरतली आणि आता तर चडच पेच ह्या नगरपालिकेचेर येयल्लो आसा कारण फुडल्या वर्साय बी आमकां पुरस्कार फावो करून घेवपाचो आसा ह्या पयलीं वॉर्ड नंबर टूंतल्यान नगराध्यक्ष आनी उपनगराध्यक्ष जावन गेल्ले आसात तरी आसतना ह्या वर्सा आमचो काणकोणचो आनी वॉर्ड नंबर टूवाचो नगरसेवाचो भोवमान कित्याक असो प्रस्न तुमच्या मनांत येवं येता आणि तो साहसिकच कोणाच्या मनायतलो ह्याच वेळार कित्याक असो उपाय येता आतां पयलींची चावडी ना हें मतींत दवरपाक जाय खूब चेंज जाला चावडी ही आतां म्हातारी जाला आणि म्हातारी जातच ताची खूब अडचणी आणि त्रास जातात हे आमच्या मतींत आसपाक जाय हे अडचणी आणि त्रास पयस करपाक त्यो आमकां आमच्या नगराध्यक्षाक खबर आसत आनी आसातच त्याची फक्त याद करपा खातीर यादी खातीर याद करपाक आमी ही कार्यावळ दवरला आनी आमचो नगराध्यक्ष सगळ्यो अडचणी पयस करपाक तयार आसा आनी असो आमकां विस्वास आसा आमच्यो कांय मागण्यो ह्या नगराध्यक्षा कडेन आसात त्यो अश्यो चावडे वयले पार्किंगाचे बोर्ड लायिल्ले आसात पूण ताची अंमलबजावणी जायना ती खंय तरी जाग्यार घालपाक जाय चावडे एकच मुतारी आसा आनी त्या मुतारीचें वायट उदक तें खंय पावता हाचेर नेम ना चावडी हें जळेरांचें माहेर घर काय कितें इतलीं जळेरां चावडेर आसात पावसाचें उदक वचपाक वाट ना उदक वचपाक वाट बंद केला काय कितें केला हें ते प्रत्येकान आपल्या काळजाचे फातर दवरून पळोवचें पडटलें कांय इमारती इतल्यो पोरण्यो जालात त्यो केन्नाय पडपाच्यो शक्यता आसा आनी ज्या वेळार त्यो पडटल्यो त्या वेळार कांय लोकांक घेवन गेल्या बगर रावचें ना त्या भितर काणकोण नगरपालिकेच्यो कांय इमारती आसात हें मात्र लक्षांत आसूं दी नुस्त्याच्या मार्केटांत वचपाचें ना वासान जायना कारण तें नुस्त्याचें मार्केट कांय कडेन तर शेतांतच घरांचे पीक आयलां काय कितें अशें दिसपाक लागलां शेतांत चारी वाटेन उदक जाल्ल्या कारणान रस्ते तुंबून भरले उरतात केन्ना रस्तो तो व्हांवून असो येता भांगरा सारके शीत पीक काडपी शेतां आमच्या नगरपालिकेन घेतली आनी थिंगा हॉल बांदलो आनी तो हॉल आयज ना फाल्यां पडपाची शक्यता आसा ज्या उद्देशान तें बांदलें ताचो उद्देशूय सफल जालो ना कितलीं वर्सां जालीं आनी सगळ्यांची मागणी आमकां एक मसणट ना सर्गेस्त पुरसो नायक देसाय आनी माजी उपनगराध्यक्ष बाब दिलीप बाब केंकरो हाणें खूब तेप हे मसणट चलयली आपल्या स्वताच्या पयशांनी आमचें गार्डन तर रानच जालां हें गार्डन पयलीं आमचो परत एक खेप नांव घेवपाक सायब तो आमचो दिलीप बाबान ते जाग्यार घातिल्लें तें आतां रान जालां नवीन बांदतातली नगरपालिकाची इमारत मुये प्रमाणे काम चलता म्हाका दिसता हें आनी पांच वर्सां तरी इमारत पूर्ण जावची ना अशें म्हाका दिसता
तुम्ही म्हणतले हे आमच्याच नगरसेवक नगराध्यक्ष सांपाचे गरज घेतले काय म्हणा कित्याक सांगतात का म्हणून विचारतात हो प्रश्न प्रत्येकाचो असू येता आमकां खबर आसा हे काम आमचोच नगराध्यक्ष करपाक शकता आमच्या आमचो त्याच्याकडे खूप अपेक्षा आसात तुम्ही ते करून दाखयतले आणि करपाची कापोस्ताद आणि जिद्द तुमच्या आसा ह्याच खातीर हो सुवाळो जाता काणकोणचे आमदार आणि गोय सरकारचे उपसभापती माननीय सभापती तुमच्या फाटल्या असताना आणि ताचो आधार असताना तुमकां काय एक भिवपाची गरज ना अशें आमी म्हणतात तुमचे सेंट टेरेसा साहेबींचे बेसांव आणि श्री मल्लिकार देवाचो आशीर्वाद आणि तुमचेर सदाकाळ आसतलो अशें आमी मागतात तुमच्या हातातल्यान भरपूर समाजकार्य जावचे आणि वॉर्ड नंबर 2 उदरगत जावची अशें मागतां देव बरें करूं रमेश भाऊ सत्कार मूर्ती जो उरता त्या सत्कार मूर्ती ज्या सत्कार करता त्यांना चडान चड तो जाणें कितलें बरें काम केलें कितलें बरें काम करपाक जाय हें सांगप उरता पूण आमचो जो वयलो प्रतिनिधी म्हणून जो आसा तो पत्रकारितेलो मनीस आनी पत्रकारितेले मनशान कांय ज्यो गोश्टी सांगल्यो आसा त्यो चावडीकरांची ज्यो समस्या आसा आनी काणकोणच्या नागरिकांची ज्यो समस्या आसा ताणें मांडल्यो आसा नुस्त्या मार्केट हें फक्त चावडीकारां खातीर उरना तर सगळ्या लोकां खातीर उरता त्यो ताणें समस्या मांडल्यो आसा ज्या दिसाक रमण बाबान प्रेस कॉन्फरन्स घेतली जेन्ना पुरस्कार फावतले तेन्ना त्या टायमार हांवें विचारलें ताका आतां तुका जेन्ना पुरस्कार जेन्ना मेळ्ळो आनीक देशांतल्या 1850 शहरां मदल्यान काणकोणच्या ह्या 35,000 लोकसंख्या आसल्या 51,000 लोकसंख्या आसल्या आनी काणकोण नगरपालिकेची 17,000 लोकसंख्या आसल्या ह्या नगरपालिके मेळ्ळो आसा तेन्ना तुजी जबाबदारी वाडला काय म्हण पूण ताणें सांगिल्लें की आयज आपली जबाबदारी चड वाडली आसा आनी ह्या सत्कारा रुपांतल्यान ती जबाबदारी आनीक चड वाडटली आनी त्या सत्काराचे आमचे जे आयज आमी सत्कार जो केल्लो आसा त्या सत्काराचे आमकां बरें फळ मेळटलें अशें आमी धरया आनीक मागया की रम बाबाक बरी शक्ती बरी आरोग्य मेळो आनी ताणें ही काम करपा खातीर ताका आमचे सभापती रमेश सरांची सदांच सपोर्ट मेळटलो अशें धरता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा ह्या वेळार मागता आमचे आदले उपनगराध्यक्ष दिलीप बाब केंकरे ह्या वेळार दोन उतर सांगचे अशें मागता आमचे काणकोणचे आमदार आनी उपसभापती सभापती सभापती की हांव उपसभापती बरोबर आसलो म्हणटा तेंच ताका नांव बरें म्हाका सभापती आमी गेलो आनीक आमचो नगरसेवक तसोच नगराध्यक्ष आनीक आतांचो आमगेलो सत्कार मुर्ती बरोबरचे आमगे सुरेश सर आनीक आमचो बाब म्हणटा आमचे नागरीक मेन आनीक चावडी वाडात आनी अंके बशिल्ले पत्रकार आनी वार्डांतले आमचे सगळे प्रतिनिधी आनी सगळे वोटर्स म्हणटा ते सगळे हांव वॉर्ड एक्चुली ते आमगे उलोवपाक न्ही पूण हांव एक 2 घेता हाजे खातीर ही संदी म्हाका मेळ्ळा उलोवपाची म्हणून आनी ही नगराध्यक्ष आनी हाका आमदाराक तकलेन घालपा सारकी खबर आसतले पूण हांव एक याद करपा खातीर आयला की आमचे पर्सनल नवे सरस्वती आमगे मंडळाचें कसलेंच काम ना आमगेलें म्हाका दिसता आमदारान एक रवींद्र भवन मारपाचें एक स्टार्ट केल्लें आनी ताजें आतां आतां उद्घाटन जातलें उद्घाटन जालें आनी आतां ताजें हें बी सगळें ताजें तोच करतलो तेन्ना थंय बरें पैकी एक तळे आशिल्ले आनी ते तळे रवींद्र भवन मारताना तळ्याचें कमी जालें आतां उडोवन गेलें आनी ते तळे आमदाराक शक्य आसा तें करपाक जाल्यार त्याच हांचे कडेन बांदून जाल्यार आमगे नगराध्यक्षान ताजें उद्घाटन जावचे पयलीं तळे सोबीत एक बरें करचें अशें हांव रिक्वेस्ट नगराध्यक्षाक आनीक आमदाराक करता सभापती तशेंच एक संदीन मी सांगता की काणकोण नगर हें आमगे प्रायमरी हॉस्पिटल आसलें तें बंद पडलें आसा खंय तर एक कलाकारांक कोणाकी जावं महिला मंडळाक कोणाकी उपयोग चालू करपाक ताजो फायदो घेवचो कोरोना टायमार थोडो फायदो घेतलो ओल्ड बिल्डींग हॉस्पिटल पडून आसा सब निवळ केल्लें आसा दोन म्हणटा आनी हें सरस्वती क्रिया मंडळ म्हणल्यार सरस्वतीचें जें खातें म्हणल्यार खेळपाचें मिनी कॉम्प्लेक्स जो आसा ताजी भुरगीं खेळटा फुटबॉल ताजी मनुश्यांनी जावची न्ही ह्या खातीर दोगांनी लक्षांत घेवचें आनी ताजी फेन्सींग रोड जें फुटबॉल वर्ग रस्त्यार पडटात खुबशे बारीक बारीक एक्शन जातात मोठे एक्शन जावचे न्ही त्या भुरग्यांक खेळपाची बुद्धी ह्यो बऱ्यो ताजी एक म्हयन्या भितर न्ही 8 केल्या येता तें आमी नगराध्यक्षांनी आमदारांनी बरो एक्टीव पण न्हिदना सांग कशें करून तर हांगा कामाचें हें करता पयल्यान पयलीं एक तें करचें की जी फेन्सींग करची म्हणजे रस्त्यार बॉल पडटा भुरगीं खेळटना भुरग्यांक बंद करप न्ही लोकांक त्रास जावचे आनी मोठें काम जबाबदारी हांव
सांगता कारण हांव जेन्ना कौन्सिलर आसलो दिगंबर कामत हांव बीजेपी आशिल्लो पूण दिगंबर कामटी कडल्यान 3.5 कोटी जो फंड घेवन जे एस आर टी सींतल्यान हे ब्युटिफिकेशन चावडे केल्ले हांवें आनी 1.8 कोटी काम जाल्लें आसा आनी हांव पडटकर विच पडले कोण आयले पळय कौन्सिलर आनी ताजे कडेन फक्त पयशे मागता म्हणटा काम सोडून गेल्लो आसा शिवदास वेरेकर सोडून तो राजेश वेरेकर आनी तें काम बंद पडलें आसा ताजे नंतर नगरसेवक निवडून हाडलो दुसरो आयलो ताजे कडेन आलें काडलो पूण कितेंच उदरगत म्हाका दिसपडना हे लोक बालांचेर उसळटाले हांगा उदक उसळटालें धूळ दुकानां वतालो तो हांवें पेवर्स घालून हें आख्खी चावडी सुदारण केल्ली जावं पावळ बिचार जावं पाटणी बिचार जावं त्या रस्त्यार ताजे नंतर हांगा काम जालें ना पूण आमचो नगराध्यक्ष आमचो बरो आसा नगरसेवक ताग्यान नगर आमगेले आमदार बरें पडटाले पयलीं तागेले वाड्याचें काम दवरतालो तो असो म्हणटा तर हे वाड कशें करतलो हांव म्हणटा आमदार आसा सभापती आसा चावडेर ब्युटिफिकेशन बरें करचें बरें म्हळ्यार 1 कोटी रुपया हाडून बरें करचें ताका टायम लागतलो 1-2 वर्सां पूण ही बाकी 2 गांव सगळ्यांची फास्ट करची आनी काणकोणचो 5 कोटी म्हणून बरो एक चावडी सिटी म्हणून दाखोवन दिवची आनी सांगचें म्हणून आमदाराक आई कडेन वेळ आसा आनी आवडलें आवयलें तें उडयलें तर आवडचें बी ना म्हाका खबर आसा पूण मिडिया सांगतात मनाक घे ना सोडून दिली म्हाका कांय पडून गेलो घे बरो साराबाईन उंच येवचेशें मागता सत्काराचो खेळ आनीक हांव मागता रमेश सरा कडेन रमेश सरान आमचे जे धडाडीचे जे आमचे नगरसेवक चावडी वाड्याचे नगराध्यक्ष रमाकांत नायक गांवकर आसा तेजो सत्कार यो यो श्री रमाकांत नायक गांवकर नगराध्यक्ष काणकोण नगरपालिका मानपत्र श्रीमान रमाबाब प्रेमपूर्वक नमस्कार निसर्गरम्य काणकोण म्हाला जेथे शेती डोंगर नद्यांचा प्रवाही झरा झुळझुळ वाहतो त्या किनळे गावात दिनांक 8 सप्टेंबर 1970 रोजी श्रीमती सुरत व श्री पिसोळ नाईक गावकर या कष्टकरी मध्यमवर्गीय शेतकरी कुटुंबात तुमचा जन्म झाला कष्टाचे बाळकडू तुम्हाला अगदी योग्य वेळी मिळाले त्याचीच फलश्रुती आजच्या तुमच्या अखंड सेवेत दिसून येते कष्टकऱ्यांच्या वेदना किती कठोर असतात त्याची झळ किती त्रासदायक असते याचा अनुभव तुम्ही तुमच्या आईवडिलांसोबत अगदी जवळून घेतला त्यामुळे कष्टकरी व अडचणीतून मार्ग काढण्यासाठी धडपडणाऱ्या माणसाविषयी तुम्हाला सहानुभूती वाटणे साहजिकच बालवयातच समस्यांचे आगर पाहिल्यामुळे तुमच्या विचारचक्रांना लहानपणातच गती मिळाली समाजासाठी निस्वार्थ भावनेने केलेल्या तुमच्या कामांना आज विश्वासाची जोड लाभली आहे या तत्परतेचा परिणाम म्हणूनच 2010 साली किंदळे वार्डामधून पहिल्या वेळेस नगरसेवक म्हणून नगरपालिकेत प्रतिनिधित्व करण्याची संधी तुम्हाला मिळाली याच 5 वर्षाच्या काळात 6 महिने नगराध्यक्ष म्हणून तुमचा यशस्वी कार्यकाळ जनतेच्या लक्षात ठासून आहे 2021 मध्ये नगरपालिका निवडणुकीत चावडी वार्डामधून नगरसेवक म्हणून निवड होऊन पूर्वसंचिताच्या आधारे परत एकदा नगराध्यक्षपद भूषविण्याची संधी तुम्हाला मिळाली एक हाडाचा कार्यकर्ता धडपडणाऱ्या कष्टकऱ्यांचा आधारस्तंभ सामाजिक जडणघडणीचा उद्धारकर्ता म्हणून तुमचा आज नावलौकिक आहे एका हाताने दिलेलं दान दुसऱ्या हाताला कळू नये अशी तुमची धारणा आपल्या दुःखात वाटेकरी करून घेण्यापेक्षा आपल्या सुखात संमिलित करून घेण्यात तुम्हाला वाटलेला आनंद आम्हा सर्वांना माहीत आहे स्वतःच्या उद्धारासाठी धडपडणारी बरीच माणसे असतात परंतु जनतेच्या कल्याणासाठी धडपडणारा रमाबाप आमच्या आशेचा किरण अडचणीत सापडलेल्या मदतीचा हात देण्यासाठी वेळाकाळाची पर्वा न करता रमाबाप तुम्ही हजर राहता आणि पूर्ण चोपस्कर होऊन मनाला समाधान मिळाल्याशिवाय तुमची पावलं माघार घेत नाही करोना काळात तुम्ही केलेली निरपेक्ष सेवा अगदी सर्वश्रुत आहे रमाबाप म्हणजे दगडात लपलेला देव हरवलेल्यांचं श्रद्धास्थान आपला गाव साक्षर व विविध गुणसंपन्न झाला पाहिजे यासाठी तुम्ही वेळोवेळी केलेली धडपड समाजाने पाहिली आहे आपल्या कार्यक्षेत्राचा विकास एवढ्यापुरते मर्यादित न राहता कक्षेबाहेर जाऊनही मदतीसाठी सढळ झालेले तुमचे हात उज्ज्वल भविष्याची गवाही देतात प्रशासनातील वेगवेगळ्या योजना जनतेपर्यंत पोहोचविण्यासाठी कसलाच गाजावाजा न करता तुमचे प्रयत्न व कल्पकता खूपच वाखाणण्यासारखी वेगवेगळ्या क्रीडा स्पर्धांचे आयोजन करून समाज सुधारण्याच्या दृष्टीने तुम्ही केलेले प्रयत्न अगदी स्तुत्य आहेत हल्लीच भारतात तसेच गोमंतकातील सर्व नगरपालिकांमध्ये स्वच्छ भारत अभियान अंतर्गत इंडियन स्वच्छता लीगचाही पुरस्कार तुम्हाला प्राप्त झाला प्रथम क्रमांकाचे मानकरी होण्याचा तुमचा प्रयास आणि केंद्र सरकारने केलेला तुमच्या कार्याचा यथोचित गौरव ही त्याची पुरेशी साक्ष आहे
तुमची गतिशील कार्यतत्परता ही तुमच्या गुणांना लाभलेली सुवर्ण किनार आहे. या तुमच्या यशस्वी कारकिर्दीत तुमच्याबरोबर सावलीसारखी नम्रपणे उभे असलेली तुमची धर्मपत्नी, ज्यांनी स्वतः काणकोण नगरपालिकेचे प्रतिनिधित्व केलेले, त्या सौ प्रार्थनाबाई तुमचा खरा आधार. एक कुशल संघटक, मितभाषी, चैतन्याचा प्रेमळ झरा म्हणून लोकांना तुमचं फार कौतुक वाटतं. आपल्या कार्यकक्षेबाहेर जाऊन जनतेच्या सर्वांगीण उद्धारासाठी धडपड तीव्र करण्याचा सुवर्णकाळ तुम्हाला लाभलेला आहे. उत्तराधार समाजाला त्याचा उजेड दाखविण्याची स्वप्ने पाहिल्यास त्याचा यशोगंध निश्चितच दरवळत राहील. तुमच्या अथक सेवेचा गौरव करताना आम्हाला अत्यंत आनंद होत आहे. एक सामाजिक कार्यकर्ता म्हणून तुम्हाला खूप लांबचा पल्ला गाठायचा आहे. तुमच्या पुढील कारकिर्दीस मनपूर्वक शुभेच्छा. आयोजन समिती, सरस्वती कला क्रीडा मंडळ व चावडे नागरी. हे असले रमाबाबाचे घडलेले मानपत्र असले. आणि रमाबाबाचे कार्य जे असा उजळ भविष्यात सांगत्या भाषेन ह्या भीतर आम्ही जे मानपत्र जे केले त्या मानपत्रात काय खूपशी गोष्टी आम्ही बरोबर पावले ना. किल्ले वाडाक एक एच आय व्ही पॉझिटिव्ह फॅमिली असली आणि त्या फॅमिलीची दोघ जण भुरगी जी असली ती पण पॉझिटिव्ह झाली, एच आय व्ही पॉझिटिव्ह झाली. त्या भुरग्यांक दत्तक घेवपाचे जेन्ना काम रमाबाबान केलें तेन्नाच रमाबाब आमकां चावडेकारांक क्लिक जालो हो समाजा खातीर कितें तरी करूं शकता. दत्तक घेवपाची जी भुरगीं जी आसा आनी ती सुद्दां एच आय व्ही पॉझिटिव्ह भुरग्यां खातीर काम करपाची जी आसा ती जबाबदारी स्विकारली. आणि ती जबाबदारी स्विकारता असताना त्याला सतीश भट आमच्या मध्ये अनिल कामती सर उपस्थित असा, अनिल कामतीने त्याच्या खातीर सहकार्य केलं म्हणजे सांगले. आणि हा पुस्तक बरेलं असा, वज्री नावाचे पुस्तक बरेले असा. त्या वज्री पुस्तकात त्याच्यावर हायचे लेखात मुद्दाम उल्लेख केला असा. कारण कोणी जे काम करतात त्या कामाचा जो तर आम्ही उल्लेख केला आणि जो तर लोकांना जर कळे ना त्याला पुढे असेच समाजसेवे खातीर काम करपाची उर्बा कोणा मिळचे ना. रमबाब तुका ह्या कामा खातीर परबी भेटयता. रमबाबाचा आता सत्कार झाला असा. आमच्या मध्ये अनेक मानाधिक सोयरे असा, ते आमचे सुदेश सरान ह्या वेळार मनोगत व्यक्त करचे अशी मागता. सगळ्यांक नमस्कार. शारदीय नवरात्रोत्सव मागीर सद्याक शारदोत्सव आणि मुखार कोजागिरी उत्सव आणि फुडें उत्सवच उत्सव अशा उत्सवी वातावरणात आम्ही सगळे हंगसर श्री देवी सरस्वतीच्या पायाकडे तिच्या आधारात असा, तिच्या पालवात असा. सरस्वती कला क्रीडा मंडळ 43 वर्षां पुराय करता आणि हातूंतली 30 वर्षां सुमार सरस्वती कला क्रीडा मंडळाचे सगळे वावर जो आसा तो हांव म्हज्या दोळ्यांनी पळयला. ही संस्था समाजाच्या विकासा खातीर, समाजाचे बरे जावचे म्हणून भुरग्यांक घडयता. जे भुरग्यांक फुडले नागरीक, मुखारले नागरीक अशा भुरग्यांक घडयता आणि जे घडोवपी आसात तांच्या हातांचो भोवमान करता, तांच्या जिणेचो भोवमान करता. अशे तरेच्यो बऱ्याचश्यो गजाली ह्या सरस्वती कला क्रीडा मंडळा कडल्यान जाता. ह्या सगळ्या मंडळातल्या सगळ्या वांगड्यांक घडोवनीच परबी दिता. मनीस जेन्ना ल्हानांतलो मातसो व्हड जाता, गिन्यानी जाता, थोडीशी मॅच्युरिटी जाता येता, सुपीकता येता, तेन्ना समाजीक जबाबदारीची जाणवीक ताका जाता. आणि ती एकदा जाली म्हणटकच तो कर्तव्य दक्ष जाता. आता ज्या मनशा कडेन कर्तव्य दक्षता असता आणि ज्या मनशा कडेन बुद्धी असता, ह्या दोन्ही जोडीतल्यान हे मनीस जे असतात ते समाजात खंय व्हरून पावत म्हणून सांगू जायना. अशा तरेची कामं त्यांच्या कडेन जातात, अशा तरेचे हात आमच्या मध्ये हंगासर असा. हे वेदीर उपस्थित गोय राज्याचे हांव चुकचो ना अशें हांव धरता तांकां सांगिल्लें हांवें आणि म्हाका ह्या त्रासाक उडोवं नाका रे म्हणून आयोजकांक. दिलीप बाब गेलो, संजय बाब गेलो, बबीश बाब गेलो आनी ते इतले बरे रमबाबाचेर उलयले की म्हज्यान टाळपाक न जालें. पूण म्हाका भंय आशिल्लो की म्हाका याद जाली म्हणजे एखादें हांव चुकतलो मातशें, तर तशें हांव कांय म्हणचो ना. उपसभापती बी म्हणून हांव सभापतीच म्हणटलो, कारण आमकां मुखार जायते लांब पल्ले काडपाचे आसात. ह्या
दिलीप बाबा जर हमें ना म्हणले माका भंय आसा कारण तो आमच्या कॉलनीतलो मनीस संबंध पेवर्स जे बी कितें घालपाचें काम आसा न्ही त्या वेळाचेर तें सगळें ताणें केलां. केन्नाय लायट ना म्हणून उलो मारले रे मारलो येवच्यान लायट 10 मिनटां भितर थंय हजर जाता अशे तरेचें दिलीप बाबाचें काम आसा आमी पळयलां. एक नगरसेवक म्हणून ताणें जें त्या वेळाचेर काम केलें आतांय करता फाटले वटेन सगळें मशीन बिशीन मारपाचें काम कोणा कडेन करून घेवपाचें सगळें तोच करता. संजय बाबाक ना म्हणपाचें ना केन्नाय कोणाचोय फोटो येवपा संजय बाब मातशें हें कर आं पेपर उदारेन व्हरपाचें संजय बाब पेपर उदारेन व्हरपाचें आसा सांबाळून घेता. बबेश बाबाक तर ना म्हणपा ना बबेश बाब स्कुलांत आज एक व्हडलो प्रोग्राम आसा मातसो येतलो अशें म्हणचे दुखोव आनी परत तांकां फाट करप हें बरोबर जायना म्हणटकच म्हणलें हें कामूय स्विकारुया कारण जायते वेळाचेर समाजकारण्या मदीं बसपाक इल्लीशी वेगळी हें आसता. राजकारण्या मदीं बसता आसतना इल्लोसो खूब विचार करून बसचो पडटा म्हणटकच म्हाका थंय बसूं नाका पूण ताणें सांगलें म्हाका हें राजकारण बी तसलें कांय ना आनी सगळे मनीस आपले म्हणून म्हाकाय खूब उमेद जाली. आतां जर पळयलें ह्या स्टेजीचेर जाल्यार गोंय राज्याचे माननीय सभापती भुमानेस्त रमेश सर आमचे नगरपालिकेचे अध्यक्ष नगराध्यक्ष भुमानेस्त रमाबाब जांचो आज व्हडलो गौरव जाता आनी त्या गौरवाक एक वेगळी शान आसा कारण हो गौरव आपल्या गांवांत जाता. जायत्या वेळाचेर जायते गौरव जे आसात ते कोणाक तरी अप्लाय केले उपरांत कोणाक तरी थंय कितें पावयले उपरांत जायते गौरव जाता जे लोक आमकां वळखायना थंय केन्ना पूण फक्त टाळयो मारपाचें काम करता. रंबाचो गौरव जालो मरे रंबाचें नांव आसत जाल्यार रंबाब दिल्ली पळय गेलो न्ही ताजे परस हो जो गांवचो सन्मान आसा आपल्या मित्रां कडल्यान आपल्या लोकां कडल्यान हो सन्मान तेगेलो खूब व्हडलो अशें हांव धरता कारण रंबाबाक हांगासरले लोक वळखले. रंबाबान कितें केलां तें मानपत्रांतल्यान संजय बाबान बरे तरेन वाचलां बरे तरेन सांगलां रंबाब कोण रंबाबाले गुणांचें दर्शन गुणदर्शन हांगासर संजय बाबान केलां अशें गोंय काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष भुवनेस्त रंबाब काणकोण नगरपालिकेचे दोनी सदस्य नगरसेवक साराबाय भुवनेस्त साराबाय गंधेश बाब भुवनेस्त उपनगराध्यक्ष लक्ष्मण बाब अमिताबाय आनी आमचे सिनियर सिटीजन काणकोण वाठारांतले ज्येश्ठ नागरीक अशें म्हणटा आसतना एक बऱ्यांतले बरे कलाकार बरोवपी हे आमचे भुवनेस्त रमेश बाब कुंवरपंत हे सगळे हांगासर आसा. ह्या ही वेदी जी सोबयल्या तेवटच्यान मखरांत सरस्वती आनी ह्या मखरांत हे सगळे मानेस्त भुवनेस्त खूब बरे तरेन आयचो हो प्रोग्राम कार्यक्रम आयोजीत जाला त्या खातीर खूब एक वेगळी उमेद आसा. मराठी एका नाटकांत वसंत कानेटकरांचें एक वाक्य आसा जे दुबळे आसतात ते दैवा पुढे दिनावाणी होतात जे दुबळे असतात ते दैवा पुढे दिनावाणी होतात पण समर्थ मनाची माणसं दैवाला आपल्या शब्दात बंदिवान करतात. हे आपल्या शब्दांत हांगासर अंडरलाईन करतात तर जायत्या वेळांनी आमच्या नशिबाचेर भर दितात हे सगळें नशिबूच करतले म्हणून सगळें पूण तशें नासता. कांय लोक अशे आसतात की जे आपल्या कर्तुबांनी आपल्या मोठ्या विचारान तकलेक वेगवेगळ्यो संकल्पना घेवन नवनिर्मितीचें स्वप्न पळयत कांय जाण आपल्या जिणेक आकार दितात आनी बरोबर समाजाक वयर काडपाचो यत्न करतात. अशे तरेचीं हीं व्यक्तिमत्वां हांगासर आसात. मुखार आमच्या मदीं सगळे भुवनेस्त पत्रकार वेगवेगळे फिल्डांतले अधिकारी मळावयले भुरगे आसात आमचे सगळे भाव भयणां सगळे आसात रंबाबाचे लागले म्हाका दिशिल्लें हाणें खूब प्रचार केला की सुदेश सराज उलोवपाचो आसा म्हणून म्हणटकच सुदेश सराजच्या आवडीन बी कितें सगळे आयल्या बी काय म्हणून पूण सगळें पळयत जाल्यार हे सगळे रंबाबाले आदरणीय मनीस जे आमचे मदीं आसात तुमकां सगळ्यांक मानाचो नमस्कार करता. जायते नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष पयलींचे आदले उपनगराध्यक्ष नगरसेवक हांगासर आसात तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करता. भुमानेस्त रमाबाब जशें संजय बाबान सांगलां तशें रमाबाब एक वेगळ्या क्षमतेचे एक वेगळ्या क्षमतेचे म्हणून वेगळे तरेन म्हणटा हांव आनी ताजी कौशल्य जी आसात ती खूब वेगळी आसात.
रमबाब हो मितभाषी ताणें म्हणले. रमबाब चड उलयनासतना काम करता. जायते जाण कशे आसतात, करचे पयलीं उलयतात खूब, अशेय मनीस आमी पळयतात. रमबाबाले मातशें वेगळें हाचे परस, म्हणून रमबाबाचें नांव घेवचें पडटा. रमबाब हो प्रेमाचो झरो अशें ताणें म्हणलो. ह्या सबंद काणकोण म्हालांत रमबाबाले काम खंय ना अशें हांवें हे 30 वर्सां म्हणजे हांव जेन्ना पासून ताका वळखतां तेन्ना पासून हांवें पळयलां. कोवीड कोविडाच्या काळांत रमबाबान केल्लें काम केदें व्हड आशिल्लें. ज्या वेळाचेर रमबाबाक उलो मारला त्या वेळाचेर रात दीस म्हणून पळयनासतना रमबाब त्या घरांत हजर जाला. ज्या जाग्यार भुरगे जल्माक येता ताजो आनंदोत्सव मनयता थंय सांगलो जाल्यार रमबाब हजर आसता. ज्या जाग्यार कोण तरी मरता, कोण तरी बरो ना जाता, त्या जाग्याचेर रमबाब हजर जाता आनी बरो नाशिल्ल्या मनशाक बरो करून हाडी सर ताचे खातीर काम करता आनी गेल्ल्या खातीर तो वचत सर आनी ताका सगळें करी सर तो काम करता. रमबाब हो कार्यतत्पर. एकच काणी न्ही, एकच ल्हानशी गजाल सांगता. ते घर चलो अभियान करताले, मताचें इल्ली मागणी बी करची पडटा केन्ना केन्नाय. तशे तरेचे आपूण आपणालो पक्ष कितें हें सांगपा खातीर घर चलो अभियान जालें. त्या वेळाचेर रमबाब, संजय बाब, दिलीप बाब, भवेश बाब आमच्या घरा कडेन पावले आनी सहज अशें कितें तरी सगळ्यो गजाली सांगता सांगताच आमी अशें अशें आमगेले पार्टीचें काम करतात. म्हाका आयकता आयकता खूब बरें दिसलेंच. रमबाब म्हणलें आमी इतलें सगळें सांगतात खरें, मागीर सगळें जाले उपरांत कोण आमकां लागीं रावना. आतां जर तशें कितें जर आसा जाल्यार म्हज्या घरा कडेन शेजाराकच मुखाल्ले वटेन पेवर्स फुटल्यात, 3-4 कितें लायनी अश्यो गेल्ल्यो आनी सगळ्या लोकांक त्रास जातालो पूण कोणूच सांगनाशिल्लो. पण रमबाब थंय आयिल्ले कडेन रमबाबाक हांवें सहज म्हणलें, कित्याक भिला सुरेश बाब म्हणलो, फाल्यां तुगेलें काम जातलें. दुसरे दिसा सकाळीं फुडें हांव उठचे पयलीं थंय कितें म्हणटा तुका मशीन तें हॉट मिक्सींग, हय तें मशीन थंय आयलें. हांव उठचे पयलीं घरा कडेन हांव म्हणलें घर घर कसलो आवाज जातालो भायल्यान त्या पेवर्सा कडेन आनी रस्त्याच्या कुशीक जो पळय एक गांबड नाशिल्लो थंय पेवर्साचें काम केलें आनी हें काम केलें. त्याच टायमार म्हाका कितें तरी मातशें स्ट्रायक जालें आनी म्हजें मत हांगनाशिल्लें. रमेश सर म्हाका खूब वेळा म्हणटाले पूण हांवें आयकुनाशिल्लें केन्ना. म्हज्या गांवांत म्हणलें एकच हांव दुवो दवरतां तो आसून आनी रमेश सरय त्या वेळाचेर उगी रावल्ले. रमबाबान हें सामकें सगळें खोडून काडलें म्हगेलें एकच कामाक बरोबर आनी म्हाका हांवें वेळ करनासतना तें म्हगेलें मत हाडलें. मत कोणाक मारलें काय विचारपाचें ना, ती मुखारली गजाल. पूण अशीं कांय कामां आसतात की कामां मनशाच्या मनाक खंय तरी तकलेक स्ट्रायक जातात आनी तातूंतल्यान मागीर हो मनीस अशेंच रातां करता. ह्या कुत्राचो जर मनीस आसत जाल्यार हे मनशाक मुखार व्हरपाची गरज आसा अशें आमकां सगळ्यांक दिसूं जाय. कृतीशील मनीस जे आसतात ते कार्य करत रावतात, ते चड उलयनात. तातूंतलो रमबाब, रमबाब हो प्रेमाचो झरो म्हणटा आसतना रमबाब जांचे कडेन सगळ्या कडेन वागता तें जर पळयलें ताच्या तोंडाचेर एक हास्य आसता. घडी आमी बारीक पळयनात ती, खूब मोठ्यान तो केन्ना हांसना. केन्नाच हांवें ताका हांसता तो येदो व्हडल्यान हांसता तें पळयलो ना. तेगेल्या तोंडाचेर जें हांसूं आसता तें हांसू सामकें म्हळ्यार स्मिता हास्य जाका म्हणटात. कितलो हांसता हें मनांतल्यान हांसता आनी कसलें हांसूं काय असो एक एकदां प्रश्न पडटात पडटकच. राजकारण्याचे बरेचशे गूण रमबाबा कडेन आसात. जे बरे राजकारणी आसतात तांचे गूण. रमबाब आश्वासनां दिना हांवें पळयलें तशें, आनी जर सांगलें जाल्यार तें काम जालें. अशें तरेचें काम करपाची तेगेली पद्दत म्हज्या मनाक खूब भावल्या. म्हणजे सगळ्यांनी हें आमी जें कितें उलयतात हांगासर तें सगळें खरें अशें सगळ्यांक दिसतलें. आनी जर तें खरें दिसता आसत जाल्यार रमबाबान जी एक ती उंचाय गाठल्या, रमबाब मळपाचीतली उंचाय गाठल्या आनी ती उंचाय वाडत रावची अशें म्हणून आमी देवा कडेन प्रार्थना करची. कारण संजय बाबान म्हाका सांगलां की चड वेळ उलोवं नाका म्हणून आनी परत परत हाक लायता आनी एकदां उलोवपाक लागत जाल्यार आमी कितले उलयता बी म्हणून सांगूं जायनाशें. जाल्यार रमबाबाच्या रमबाबाक देवीन आनी सगळ्या देवांनी 33 कोटी देवांनी बरें आयुश्य आरोग्य दिवन खूब व्हड करूं. आनी म्हाका केन्ना केन्ना प्रश्न पडटा तो तोय तुमकां सांगून मोकळो जाता. म्हाकाय प्रोजेक्ट करता हे मदीं मदीं सगळे कडेन गेल्ले कडेन काणकोणांत म्हाका खंय तरी प्रोग्रामाक बी व्हरता आनी प्रोजेक्ट करता. कित्याक म्हणून म्हाका कळना घडये हे येदे व्हडले हात आसात त्या हाता मदीं एखादो बरो मनीस आनीक एकलो कोण तरी जाय दिसता अशें बी तांकां दिसता काय जाण कोण म्हणटकच म्हाकाय प्रोजेक्ट करता.
पूण हे मनीस आसतना रमेश सर आसात, हांगासर आमचे रमा बाब आसात, सायमन बाब बी बरीं काम केलां, प्रार्थनाबाय आसा, बरीं काम करपी ते सगळे. ते आसतना हांवें मुखार सरप हें म्हाका कांय बरोबर दिसना आनी हांवें तांकां सांगलां तुमी आसतना हांव खंय वचचो ना, पूण तुमी जर एखादो भरखोस सामको फाटिंबो दितात चल तूं मुखार, आमी आसा तुजी फाटल्यान, कारण मुखार मागीर हेंय थोडें जाय पडटा, तें म्हजे कडेन कांय म्हणपाक जावचें ना. ते म्हाका तेच सपोर्ट करून म्हाका मुखार व्हरूंक शकता, पूण सद्याक तरी म्हज्या मनाक तशें कांय ना. तुमी जरी एकाद तुमच्या मनाक दिसलें जाल्यार तें आतांच जाहीर करता की राजकारणाक येवपाचो म्हजो इल्लेंय मत ना सद्याक. फुडाराक कोणी आसरांती एखादें जर म्हणलें जाल्यार मागीर तें करचें अशें. हय, आनी 3 वर्सां म्हजी स्कुलाची जशें पळय स्कुलाक म्हज्या वयर काडूंक मेळटलें त्या खातीर हांव वावुरतां, आनी रिटायर जाल्या उपरांत हाजो विचार करूं येता अशें खूब तरी येता. सगळें येता, देव बरें करूं म्हणटा. रमबाब माईन मोगान नमस्कार. देव बरें करूं सर. आमचे मदीं आसा सेंट्रल प्रमोटर श्रीस्तांवचे कार्यकारिणीचे अध्यक्ष शंभाबाब देसाय आमचे मदीं उपस्थित आसा, ताचें आमी स्वागत करता. तशेंच आमचे मदीं आसा काणकोण भाजपा मंडळाचे अध्यक्ष विशालबाब देसाय आमचे मदीं उपस्थित आसा, आनी तशें खुबशे आमचे मानातीक आमचे मदीं उपस्थित आसा. मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी विशांत गांवकरय आमचे मदीं उपस्थित आसा, खुबशे मानातीक आमचे मदीं उपस्थित आसा. सगळ्यांक आमी स्वागत करता आनी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित जाल्ले खातीर तुमची आमी उपकारा करपाक सोदता. ह्या वेळार म्हाका आमचे आयचे मानाधीक सोयरे भौमानेस्त सभापती महोदय रमेश सरान ह्या वेळार आमकां मार्गदर्शन करचें अशें मागता. सरस्वती कला आनी सांस्कृतीक मंडळान आज शारदोत्सवाच्या निमित्तान आयोजीत केल्ल्या काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष प्रमोद नायक गांवकर हांचो भोवमान करपाच्या निमित्तान आज आमी सगळे जमले आसात. व्यासपीठाचे उपस्थित आसात. आजचे सत्कारमूर्ती नगराध्यक्ष रमाकांत नायक गांवकर, नगरपालिकेचे उपनगराध्यक्ष बाब लक्ष्मण पागी, बाय अमिता पागी, तशेंच सारा देसाय, तशेंच गणेश मडगांवकर, सुरेश सर, तशेंच आमचे ह्या भागाचे ज्येश्ठ नागरीक आनी आमचे सगळ्यांचे आदरणीय म्हणटात तशें जे रमेश भाऊ उपस्थित आसात, बाब शंभा देसाय, तशेंच आमचे मंडळाचे अध्यक्ष विशाल देसाय हांगा उपस्थित आसा. सगळे मान्यवर मोठ्या संख्येन जमल्या म्हज्या मोगाळ भावना भयणांनो, आजच्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावतना खूब आनंद जाता, कारण रमाबाबाचो सत्कार, रमाबाबाचो गौरव आनी ताज्या सगळ्या गुणांचो एक आविश्कार आमी सगळ्यांनीच म्हणजे संजय बाब, तशेंच बबेश बाब, तशें आरबीएस आनी तशें उरिल्ले सगळे शेवट म्हणटा तो सुरेश सरकार. म्हणजे हांव समज आसा म्हणजे जे ज्या तरेन ताजें जिवन सुरू जालें, ज्या तरेन सामाजीक किंवां बाकीचे सगळे आर्थीक ताजे स्वताचे कर्तृत्वाचे एक वेवसाय बाकी सगळे वत आसतना आपली स्वताची एक खाशेली वळख केवळ काणकोणाच न्ही त्या वार्डां पुरतीच न्ही सबंद काणकोणा मध्ये रंबाव असो वळखनाशिल्लो तसो एक आपले एक ठसो ताणें उमटलेलो आसा आनी अशाच प्रकारचो ठसो कायम स्वरूप ताणें दवरचो. सगळ्यांची इच्छा आसा रंबाब असो फुडवट जायत वरचो आनी जेचो वार्डाकच न्ही सबंद काणकोणाक ताज्या गुणाचो उपेग जावचो ही म्हजी स्वताची इच्छा आसा. म्हाका दिसता रमेश भाऊन जे आसा आमकां दोगूय जाणां आपोवन हाडला तापयला दिसता म्हाका थोडे म्हणजे ती चावी ताकाय मारली ती म्हाकाय लागली. हां बरोबर न्ही ना चावडेक म्हणून न्ही राजकीय दृश्टिकोनात आमी म्हणजे सत्कार करता आसतना म्हाका दिसता इतल्या सगळ्या समस्यांचो डोंगर ताणें म्हणजे ताज्या समोर दवरलो तो म्हाकाय लागलो न्ही तो. हां बरोबर न्ही निश्चीतपणे म्हाका दिसता हांव ताजे तो उलयतलो तुम्ही सांगतलो तो एकटोच न्ही आमचे सगळे मंडळ आसा सगळे प्रवीण रंबाब सगळे मंडळ आसा आनी सगळे तत्पर आसा म्हणजे सगळ्यांची मानसिकता जी आसा न्ही बदल करपाक जाय ह्या मानसिकतेक आमी सगळे जण आसा हवय आसा बाकी सगळे आसा. म्हाका दिसता हांव निवडून येतकच आज परत सेकेंड मिटींग जाला आमची मंत्र्या बरोबर न्ही सगळे मंडळ जे आमी सगळे वचून जे ताजो चेंजीस जो आसा न्ही पळयल्यार म्हणजे 5 वर्सां खातीर न्ही म्हळ्यार
आता सहमत झाले म्हणजे सहमत या वेळेस किती दाखवू शकता की झलक आमकां सगळ्यांक दाखोवपाची आसा. आणि त्या दृष्टिकोनातल्यान सगळे मंडळ जे आसा न्ही सपाटून लागले आसा. आतां म्हाका दिसता शंभूबाब तर कसोच आयकना, म्हाका दोन तीन दिसान ताजे जास्त ह्या मंदिराचे अपॉइंटमेंट त्या मंदिराचे अपॉइंटमेंट ताजे आसता. म्हणजे एक एक धडपड जी आसता पडली म्हणजे जो जे त्या पदाचेर पावला नंतर बाबा आपूण काणकोण खातीर करपाक जाय तो एक ध्यास जेन घेता आसा न्ही म्हणजे कांय जाण पिशे आसता पळय ते जावपाक जाय, ते जाले शिवाय ते सोडना. आणि तो जर 90 स्पीडीन जावप जर न्ही म्हाका 100 स्पीडीन धांवलो शकता जर ना बरोबर न्ही, म्हाका ते म्हाका अशें धांवडयत आसता अशें. आणि पूर्णपणे धांवपाक हांव सक्षम आसा कारण ते धांवले शिवाय घातलें जर ना. म्हाकाय कांय प्रश्न पडटा आमकां म्हणजे केन्ना केन्ना अशें आमी राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत काम करता आसतना आमकां त्रास जाता. त्रास ताका जाता समजा तुम्ही जे आतां प्रश्न सांगले पळय न्ही चावडी म्हणून सांगले पळय आसा न्ही हे सगळेच म्हणजे चावडीचे बोटीफिकेशन गार्डन बाकीचे हे सगळे विषय आसा न्ही ते निश्चितपणे आमी करपाचेच. पण एक स्वतंत्र सरकाराची यंत्रणा आसा म्हणजे समजा रस्त्याचें काम करपाक एक स्वतंत्र म्हणजे सकाळच्यान तो एक क्लर्क धरून तो जेई धरून तो बाकी सगळ्यांत पी सी पर्यंत आसता पळय म्हणजे एखाद्या आमदारान एखाद्या नगरसेवकान जर न्ही उठलेल्या दिसा जर ते ताचेच मिटींग घेवपाचे तेच करपाक आसत जर जायत न्ही. म्हाका सांग पांच वर्सां सोंपतकच जावंक आसा आमी कितले रस्ते बांदले, आमी कितली गटार बांदली, आमी कितलें उदक दिलें, कितले लायटीचे खांबे घातले ह्या हिशपान आमगेर सगळे पांच वर्सां वच दिसना तुमकां सगळ्यांक. पण मागीर काणकोण म्हणून आमी केन्ना विचार करतले मागीर केन्ना मागीर जबाबदारी आमची आसली ती एज ए नगरसेवक आसता नगराध्यक्ष आसलो म्हणजे एक काणकोणची पॉलिसी मागीर काणकोणा मुखार व्हरपाच्या संदर्भात एक धोरण जें आसा न्ही तें आसपाक जाय न्ही. म्हणजे आमचें केन्ना केन्ना दुर्दैव आसा न्ही हें सगळें आनी त्या मुळे तें परत परत धांवचें पडटा आसा न्ही. आमी म्हणुया आमी तेंय धांवया म्हणजे जी गजाल करपाक जाय ती करपाकच जाय ताका गत्यंतर ना. पूण आमी निश्चितपणे म्हाका दिसता अशें काणकोणची ह्या नगरपालिके संदर्भान आज जर आमकां त्या नगरपालिकेक जर अवॉर्ड मेळ्ळो राष्ट्रीय स्तराचेर म्हणजे राष्ट्रीय स्तराचेर आमचें ह्या नगरपालिकेचें नांव जाल्लें आसा. आनी त्या कामा खातीर निश्चितपणे नगराध्यक्ष नगरसेवक धरून ते सगळे कामगार आसा तितले जबाबदार आसा आनी काणकोणची जनताय जबाबदार आसा. कारण म्हाका दिसता हो स्वभाव जो आसा न्ही एक दिसा जायना लेखिनी जर मनशां मदीं म्हणजे सबंद मुन्सिपाल्टी पार्टी क्लीन जाली आनी वेगवेगळे हातूंतल्यान पयलींच्यान पयलें म्हणून ताका अवॉर्ड मेळ्ळें. त्यामुळे म्हाका दिसता ही मानसिकता हळूहळू बदलत चलली आसा बरी म्हणजे एक काणकोण संदर्भात सकारात्मक दृश्टीकोनान पळोवपाचो दृश्टीकोन जो आसा तो असोच जर कायम जर उरलो तर जायत न्ही म्हणजे काणकोणची नगरपालिका किंवा काणकोणचो विकास जावपा खातीर वचना पण त्या मानसिकतेक त्या मुळांत लोक आयिल्ले आसा मग ती एक जमेची गजाल आसा. आमकां हो मूळ कायमस्वरुपी दवरपाची जबाबदारी आमची सगळ्यांची. आज जाल्यार ते आमकां आज अवॉर्ड मेळ्ळो म्हणून थांबलें तें कामाचें अशें म्हणून जावचें ना. आमकां हाज्या फुडें जें आसा न्ही ती आमची कसोटी आसा मागीर फुडल्या वर्साक तर आमकां नंबर वन उतर जर जायत न्ही जाल्यार आमकां आनी सादारणशे 30-40% आमकां जावचें पडटलें. म्हळ्यार आनी एक बरी गजाल त्या दृश्टीकोनांतल्यान पळोवपाची एक नजर आमकां मेळ्ळी कारण सबंद देशांत जर न्ही जर आमचो ही नगरपालिका जर स्वच्छ आनी सुंदर म्हणजे आमकां जर मुल्यांकन केल्लें आसत जर जायत न्ही जाल्यार आमकां खंय खंय खाचे काळे उरल्या आमचे ते कशें भरून काडटले आनी ते भरून काडून कशें आमी फुडें वतले ही कसोटी आमकां सगळ्यांत आसा आनी ती एक दिशा आमकां ह्या सगळ्या गजालींत मेळ्ळी आसा. निश्चितपणे म्हाका आसा रमाकांत बाब ही दिशा पेलतलो बरोबर आं पुराय खात्री आसा ते करूया आमी. आनी आमकां सगळ्यांत मोठी कसोटी आसा म्हणजे ह्या एक विशया संदर्भांत जाले की अन्य विशय जे आसा न्ही काणकोणचें सौंदर्यीकरण काणकोणचें नांव हांव तर अशें म्हणटा हरली की आमकां काणकोणचें मार्केटींग करपाक जाय म्हणजे काणकोणची काणकोण केवळ मुन्सिपाल्टीच न्ही सबंद काणकोणची मार्केटींग कितें करता सगळी काणकोणा मदीं जी जमेची गजाल आसा पळय जी सांस्कृतीक सामाजीक म्हणजे व्यक्तिमत्व आसतली मनीस आसतलो सगळो जो जो काणकोणाक फुडें व्हरपाक जो फोर्स आसा पळय न्ही जी मूल्य आसतली तत्व आसतली हांकां जर आमी ताजी जर
आमच्या गोव्यासमोर किंवा देशासमोर आम्ही दाखवले जायची जरा मग असं हें व्हडलें कठीण काय ना आमकां आणि त्या मानसिकतेक आमकां सगळ्यांक हाडचें पडटलें आणि ते मानसिकतेक हाडचे हाडटा आसतना आमकां हें कित्या खातीर करपाक जाय आमचे समोर अनेक चॅलेंजी आसात आज सरकार आसा सरकार हांव सभापती आसा पण सरकाराची आर्थीक क्षमता जी आसा ह्या सगळ्याक करपाची आणि त्या केवळ आम्ही सरकाराचेच डिपेंड रावतले काय किती म्हणजे सरकाराचेर डिपेंड रावतले आमची आमची बुद्धिमत्ता आमची सगळ्या प्रकारची जी कौशल्य आसा ती केन्ना कामाक येतली आज जर आम्ही रोजगारा संदर्भात पळयलें जाल्यार जायत न्ही काणकोणांत साधारणशे 5-6 हजार भुरगो बेकार आसा आज सरकारा समोर जी जी क्षमता आसा साधारणशे आमी म्हणजे 700-800-5 वर्सां वयर खंय तरी हें जावंक शकता आणि 6 हजार भुरग्यांक दिसता की आपल्याक ती ती 700-800 नोकरी तयार जातली आसली ह्या मतदारसंघा पुरत्यो जाल्यार ती म्हाकाच मेळपाक जाय ह्या मानसिकतेन आमी कशेंच म्हणटा तें तोड मारपाक शकचे ना म्हणजे केन्ना केन्ना म्हणजे हे जर 4,000-4,500 जर भुरगे उखळून उडयले जात न्ही आमसारख्या नगराध्यक्ष आणि आमदारांक असं खंयचे खंय उडून उडयतले प्रश्न उखळून उडोवन सोपना प्रश्न आसा तो ह्या संदर्भांत बाबा ते भुजार कोणें घेवपाची जबाबदारी हें सगळें फुडें व्हरपाची मागीर हे प्रश्न आसा ते प्रश्न आसात आणि निश्चितपणे आसा ह्या सगळ्या गोश्टी संदर्भात आमी सकारात्मक दृश्य विचार करता की ही सगळी जबाबदारी काणकोणची नोकरे संदर्भात आसले बाकी अन्य विषया संदर्भात आसले ती सगळी जबाबदारी आमी घेवपाक जाय आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी अनेक वाचे उलो मारता जो पर्यंत ह्या सगळ्या गजाली खातीर लोकांचो सहभाग ना तो पर्यंत कांय जावचें ना म्हणजे म्हाकाय दिसलें की रमण बाबा दिसलें की नगरसेवकांक दिसलें बाबा मातशें करुया तशें करुया कांय जावचें ना लोकांची मानसिकता लोकांचे सहभाग लोकांचे पार्टिसिपेशन जे आसा न्ही ह्या सगळ्यो गजाली जातलें तेन्नाच म्हाका दिसता आमी ज्या गतीन अपेक्षीत करता ती गती आमी घेवपाक शकतले हांव ह्या वेळाचेर तुमकां इतल्यान सांगत की आमी ह्या नगरपालिके संदर्भांत म्हणजे नगरपालिकेचे सगळे विशय उदक आसतले लायट आसतले बाकी सगळे आसले लोकां पक्ष आसले तेज्या अपेक्षेन आसतानी ह्या नगरपालिकेच्या लोकांची मानसिकता विकसीत करपाच्या दृश्टिकोनान आमी काम करूया हे मोठे चॅलेंज आसा जर आमी जर मनशाचो एक स्वभाव जो आसा न्ही सकारात्मक पॉझिटीव्ह एटिट्यूडाचो जर आमी स्वभाव जर लोकां मदीं तयार करपाक शकले जर विकासाक वेळ लागचो ना म्हणजे एक पॉझिटीव्ह एटिट्यूड निर्माण करपाचो म्हणजे सगळ्यांक जी गरज आसा लोकांच्या मानसिकतेचो विचार करपाचो जो एक वैचारीक अशे तरेची क्रांती अपेक्षित आसा आणि ती आम्ही करपाचे दिसून सतत चिंतन करत असता आणि त्या दृष्टिकोनातल्यान की हांगा हे मंडळ आसा न्ही सातत्यान प्रयत्न करीत आसा त्यामुळे आजच्या वेळाचेर रमण बाबा इतलें सांगा की हे सगळें आमकां गुजार आमकां सगळें घेवपाचें तुम्ही एकट्यान घेतलं अशें ना आमी सगळे जाण घेवया आणि एक आमी आज तुझ्या सत्कारा निमित्तान जे कांय जे पहिलू तुजे समोर दवरले आणि रमेश बाबा आणखी एक मोठे हे चॅलेंज अशें ते चॅलेंज आमी एक्सेप्ट करूया न्ही हां आमी एक्सेप्ट करूया आणि काणकोण अपेक्षीत काणकोण आसा न्ही फुडल्या 5 वर्सां मध्ये दाखवून दिवपाचे प्रयत्न आमी करूया आमी जरी 100% जरी पास हे जाले ना जाल्यार निश्चितपणे 70% तरी आमी म्हणजे डिस्टिंक्शन तरी येवपाचे आमी निश्चितपणे प्रयत्न करतले त्या वाचे अशें उतर दिता आणि परत एकदा रमण बाब तुझ्या यशाची जी म्हणजे एक सगळ्या कार्यकर्त्या लोकां मध्ये जो एक जो सुस्वभाव आसा जे तुजी ताकद आसा जे बरे गुण आसा न्ही अशा समाजाच्या लोकांच्या जे भल्या खातीर आसा न्ही आयुष्यभर निरंतर असो झटत रावचो आणि ज्याचो तातूंत असंख्य लोकांक फायदो जावचो अशें अपेक्षा व्यक्त करता देवान तुका हें बळ दिवचें तें सांगून ह्या वाचे मध्ये 2 शब्द काणकोणच्या विकासाची जी गती जी आसा ती पुराय करपाची उतर आमकां आमचे सभापती सरान दिल्ली आसा आणि ती जातली अशी आमी आशा धरया आयचो जो सत्कारमुर्ती आसा सत्कारमुर्ती कडेन मागता ताणें आपले मनोगत व्यक्त करचे आजच्या म्हज्या सत्कार सुवाळ्याक आमच्या मदीं आहात काणकोणचे आमदार आणि तशेंच गोंय राज्याचे सभापती सगळ्यांनी उपसभापती म्हणलो थोड्यांनी हा ते चुकोन जाला कित्याक आमी संवय जाल्ली आसली थोडे वर्षी कांय ना हय आणि तशेंच आमचे सुदेश सर तशेंच आमचे काउन्सिलर सगळ्यांक नांव घेवपाक वचना आणि तशेंच आमचे विशाल बाब शंभा पत्रकार आणि तशेंच जे सगळे जमले भाव आणि भयणी
आमदारा हाँ चाहता तुम्हें जर भाषण के तू मास रहा हम संगते आयकर क्या लोक खूब प्रश्न आसा एक पांच मिनट मजे खाती काड़ मोड़े आमदार बर मोड़ा आज मगे सत्कार सोहरा जो हिंगा मैं मगे आनी तुम जबाबदारी गई अभी हि जबाबदारी हाँ जोर मटा पैया आता खरेंच हमें भाऊजी हाँ भाऊजी मुटे का लोग आरबीएस मनो आज दुसरे भाऊजी मन तेका तेने संगा हम मेणो मन तेने जी इतनी जबाबदारी गाला ती पार पड़ो हाँ कि आमदार क्या हाँ चावड़ी वार्डा जरी काउंसिलर जो काणकोण नगरपालिके नगराध्यक्ष आनी आमदार चावड़ी रहा तितने काम करते पड़ते काणकोण आमदार हा नदे ते ये पड़ोस पड़े आनी ये सगले तेज कड़े हाँ को आश्वासन दिता तसे दिलीप भवान संगल्ले फुटबॉल खेळटा असताना लोक आडवतून भुरग्यांक खेळपा जाय उमेद तुम्ही भाषण करता करताना आमदारान म्हाका सांगले एक म्युनिसिपालिटीन एक टेंडर काढायचो पोल रस्त्यार येता त्यांना तो पोल बोला कितें तरी नेट मारपाचे आमदारान म्हाका आतां तूं उलयत उलयता सांगले आनी तेवूं काम आमी करतले आनी तुमी जाणा आसतले पयलू आमकां अवॉर्ड मेळ्ळो तो अवॉर्ड घेता आसतना हांव मुखार देवा मुखार सांगता म्हाका पयली याद जाता जाल्यार आमगे आमदारा याद जाली कित्याक जेन्ना 14 दिसता म्हगेली जी आमची 14 तेन्ना आमगेली बाय आसली ती चेअरपर्सन आसली तेन्ना इतलो बरो तो हे जालो स्वच्छ भारत प्रोग्राम जालो तो दिसता म्हाका खंयच जालना अशें दिसता म्हाका गोंया तरी जालना मुखार हांव सांगूंक शकना पूण गोंया हें जालना इतलें सांगूंक शकता जवळ जवळ 15 ते 20 हजार लोक एकच फाटी कामाक लागले म्हाजी वार्डा पसून जवळ जवळ 400 लोक आसले वोटर्स विचारले तर 400 लोक म्हागे वार्डा कामाक आसले हांवें लेबर आणलं येयले आमदार जाणा आसतलो हय आनी जे आतां आमकां अवॉर्ड मेळ्ळे अवॉर्ड घेवन ओगी रावल्यार आनी परती जर घाण जाली कोण तरी पत्रकार तेजे फोटो काडटले आनी पेपरार घालतले हीच निवळ काम म्हणटले पूण हें म्हाका नाका हांव जेन्ना म्हाका अवॉर्ड मेळचे पयली सावन पसून हांव चावडेर खंय बाजरा रोखडोच सुपरवायजराक फोन करता अमके कडेन गार्बेज आसा आनी आज पसून फोन केला यशाक बाबा याचो मुखार आसा अमके कडेन गार्बेज ना 2 दीस जाले ते काडला म्हणून ते कित्याक काडला ते पळय म्हणून आनी आमकां थोडे एक एक फावटी सुपरवायजर पसून फोन घेयनाय हांवें काल शिवसंगान ऑर्डर काडला सुपरवायजरा पसून म्युनिसिपालिटी आनी बसय खंय वयता आसतना मुवमेंट रजिस्ट्राचे बरोवपाचे वचपाचे आपूण अमके कामाक गेले म्हणून कित्याक जेन्ना स्वच्छ भारत जाला आनी तेन्ना सुपरवायजर आमगे हाती मेळना तें योगी न्हू म्हणून शिवोन कालची पयर ऑर्डर काडला आनी सुपरवायजराक म्युनिसिपालिटी बसयला जें आमचें काम कितें आसा तें करपाचें कित्याक सुपरवायजरान लेबरां संपपा जाय तेन्नाच हें नगरपालिका निवळ जातली आनी तुमी अशें समजवचें न्हू हें आमचेरच वाजी घालचें नगर म्युनिसिपालिटीन करची अशें न्हू म्हणून तुमी जेन्ना सगळे लोक जेन्ना पळय हें निवळ दवरतले घरांतल्यान तेन्ना ती गार्बेज कमी जातली नाल्यार हो गार्बेजीचो भार आसा तो आमचेर म्युनिसिपालिटीचेर किंवां आमदाराचेर आमच्या लेबरांचेर घालचो न्हू अशें म्हाका दिसता आनी तुमी हें करतले इतलें म्हाका दिसता संजय बाबान आतां थोडेशें सांगलें आमचे किल्ल्या वॉर्डाचेर जे दोग जाण म्हणले न्ही दोग जाण न्हू एक मनीस HIV पॉझिटीव जालो आनी जो एकटो जालो HIV पॉझिटीव ना हय तो आजुनूय म्हाका कॉन्टेक्टा आसा आनी चोडो आसा तें रिवणां हेतू कॉन्वेंटान आसा तें म्हाकाय केन्ना केन्ना फोन करता मातशे त्रास जाता हांवें त्रास जावं पूण तूं राव तूं तें म्हणलें का हांवें केन्नाच हें राजकारण अशें म्हणून केलें ना चोडो आसलें 4 वर्सांचें आनी चेडो आसलो 8 वर्सांचो आमी कितले तेप तरी तेका पळयताले खंय तरी कोणाच्या सुवादीन करपाक जाय तेन्ना तेका म्हाका सतीश भट मेळ्ळो आनी त्या सतीश भटान सगळें आपल्यान केलें पूण कितें बारीक जो खर्च येता तो हांवें दिलो तेका हिंगसान पणजी दवरलो पयलीं खंय परवर्जा खंयचेडेन थिंगसान मागीर ते आमी हिंगा हाडलो खंय रिवणां हाडलो कारण आतां तें रिवणें आसा आनी तें अमनूच येता कितें आसा आनी चेडो ट्वेल्थाक आसा चेडो आमी किटल्या दिलो आतां किटल्या दिता आसतना म्हणून अशें प्रसंग येयलो की सायन कोण मारतलो हांव काउंसिलर कितें जाता तें जावं म्हणलें आनी हांवें सायन मारली त्या हेजेर हें तुमकां आतां सांगता हांवें सायन मारली कित्याक बरो भितर पडटा पूण पूण तो एक खंय तरी बरो उरूं अशें म्हणून हांवें तेजेर म्हळ्यार हांवें वाच तो तुका तुजे कडेन दिला आनी आजुनूय तो रजिस्टर जालो ना म्हळ्यार तो तेगेलो आमी जरी बसको म्हणून दिलो तरी तो जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता आतां तो तेका 18 वर्स जातकीर जातलो हय हें हांवें म्हाका काम केलें कित्याक केलें
एक मनीसपणा लागून ती मत मारतली आनी कोण मत मारतली आजून भोवटे येयलना दिसता बडे हय म्हणटा त्याक लागून हांवें मारलें ना आनी म्हागेलें सदांच काम करून राजकारण अशें मुखार हाडून अशें फुडें म्हाका तेजो फायदो जातलो हेजो कांयच पळयना हांव निस्वार्थी असो मनीस तुमकां सांगपा म्हळ्यार हांव निस्वार्थी म्हणून सांगता कित्याक म्हाका कसलीच आशिना आनी मुन्सिपाल्टी पसून ही एक आतां आमच्या भाऊजीन सांगला वार्ड नंबर 2 निवळ जावचो असो म्हणून वार्ड नंबर 2च न्हू सबंद मुन्सिपाल्टी निवळ करतलो हें तुमकां हांव आश्वासन दिता जरी हो म्हागे वार्ड नंबर हांवें वार्डाचो कावन्सिलर जालो हें जातलोच पूण सबंद मुन्सिपाल्टी म्हाका निवळ जावपाक जाय आनी मुन्सिपाल्टी निवळ जाल्यारच म्हागेलें नांव येतलें तुमगेलें नांव येतलें आनी आमच्या आमदारालें नांव वयतलें पयर पसून प्रोग्राम करता आसतना आमदार खंय तरी दिल्ली जाग खंय तरी आसलो आमदारा सांगलें अशें अशें आसा आमदारान म्हणलें तूं चल मुखारान बरें नेटान कर म्हणून हांवें तो बरें नेटान केलो आनी तेकाय आमकां एवॉर्ड त्याऊ हेका लागून फाव जालें आनी जर आमदार आसलो तर हेच्यांनी डबलीन जाता आसलो अशें म्हाका दिसता कित्याक आमदार म्हाका खबर आसा आमदाराक काम आनी ह्या स्वच्छ भारता फाटल्यान तो कितलो फाटल्यान लागपी हो हांव जाणा आनी तो एक मिनीट हांव सुशेग दिना खंय हिंग मिटींग आसा थंय मिटींग आसा आमी ती मिटींग करताय आनी दुसरें आतां हें भावजी म्हणल्यार सामकें मुये भशेन काम चलता मुन्सिपाल्टीचे बिल्डींगेचे आज सकाळीं आमी आमचो सभापती आसलो आमदार शंभा आसलो विशाल आसलो अशे अशे खूब अशे कावन्सिलर आसले सकाळींच आमी वचून मेळ्ळें तेका ह्या मुन्सिपाल्टीचें काम सामकें स्लो जाता म्हणून तेन्ना तेणी आपूण त्या कॉन्ट्रेक्टराक आपूण हाडटा म्हणल्यार फुडली विकाक सभापतीच्या कॅबिनाकच बशा म्हण तेणी तेका आपूण हाडटा डायरेक्टर आपूण हाडटा बाकीचें सगळें आपूण तुमगे कितें काम आसा तितलीं कामां करता म्हणला दुसरें भाऊजी सांगला गार्डनाचें गार्डन हें निवळ जावपाकच जाय कित्याक केन्नाय आमचें हांव पळयतालो चड अशें लोक बसनासले अजीत बाब आनी म्हालेसर केन्नाय बसले थंय बसतालो आनी तें म्हाका निवळ जावपाक जाय आसलें पयलीं आमी दिक्षा होल्डींग आसली आतां झाडां खूब जालाय आनी हें प्रोपोजल आमी सगळीं पावयली आहा चावडेर ब्युटिफिकेशन पावयलें आहा पाळोळ्या मल्टी पार्कींग पावयलें आसा हे जेन्ना प्रोजेक्ट जातले तेन्ना ह्या मुन्सिपाल्टी निवळ जातली अशें म्हाका दिसता आनी हे आमची पिरियडा ह्या 5 वर्सां भितर सगळें करून घेवपाचें आमी हें केलां आनी तें मिटींग जातकीर आमकां मिनिस्टरान सांगलां आनी जवळ जवळ तेजे फुडले आठवडे आपूण काणकोण म्हणपाक आलो 4 वरां तुमकां दिता तुमगे कितें समस्या आसा ते सगळें पळयता आपूण आनी आपूण भोंवता म्हणून हेंवूय तेणी उतर दिलें आसा कितें तुमगे कितें काम आसा सगळें आपल्या सांगाय आपूण करता म्हणून सदांच आमकां डायरेक्टर म्हणटा तुमगेल्या मुन्सिपाल्टीचें काम कसलें उरपा ना कित्याक तुमगेल्या आमदारालें कसलें काम दवरपा ना म्हणून प्रत्येक फाटी आमकां सांगता वाटेर येता येता आमकां फोन येयलो डायरेक्टर आलो म्हळ्यार तितून तो ही आसा तेणी आमकां इंजिनियर जाय म्हणलो तेमगे खंय पावला म्हणून आपल्याक फोन केल्लो तुमी मातशें डायरेक्टर सांगाय वचून मेळाय म्हणून हांवें शंभा सांगलें आनी विशाला सांगलें तुमी मातशी मेळाय म्हागे घरा कडेन म्हळात म्हणून हांव येयलो आनी तेणी ती आमकां फूल टायम इंजिनियर उरचो अशें म्हणून तेणें आपूण ऑर्डर काडटा म्हणून पावलो आनी तें काड म्हणून सांगलें तेणी आमी वाटेर जवळ जवळ 5 किलोमिटरूच पावल्ले रोखडेच तेणी फोन केलो थंय हांव तेका आमच्या मिनिस्टराक जे आसा अर्बन मिनिस्टर आसा तेकाय देव बरो कर म्हणटा कित्याक आमगेलें तें कसलेंच काम दवरपा ना म्हणलें तेणी आनी हें दवरपा ना अशें दिसता म्हाका हांव चड उलयना कित्याक आमदाराक वचपाक जाय 5 मिनटां राव म्हणलां म्हळ्यार 5 मिनटां जावन गेलीं जीं कितें आतां सगळ्यांक जें आपलें आपलें सांगलां तें आमदारांनी लक्षांत घेवचें आनी म्हाकाय सपोर्ट करचो आनी तूं करतलो हें म्हाका खबर आसा कित्याक आमी तुजे खातीर खूब काम केल्लें आसा कित्याक पयलीं जरी आमचे पयलीं आमदार आसलो तेणी जरी स्लो केलें पूण तूं हें झपाट्यान करतलो हें इतलें म्हाका गॅरंटी आसा आनी इतलें सांगून हांव म्हागेले 2 शब्द बरोबर करता देव बरें आयज आमचे मदीं मानाधीक सोयरे आमचे भोवमान्य सभापती रमेश सर आमचे मदीं उपस्थित रावले आनी आमच्या रंभाबाचो सत्कार केलो त्या खातीर रमेश सराक देव बरें करूं म्हणटा आमचे सुदेश सर ह्या सुवाळ्याक मुद्दम हजर रावले तशें मडकय तेजी नवरात्राची प्रोग्राम चलता देवळांत प्रोग्राम चलता तरी पूण ते ह्या प्रोग्रामाक उपस्थित रावले सुदेश सराक देव बरें करूं म्हणटा सत्कार मुर्ती मुद्दम आमचे सत्कार घेवपा खातीर उपस्थित रावले आनी सत्कार घेवन आमचे चावडेकारांचे उंचाय वाडयली त्या खातीर सत्कार मुर्ती रमाबाब नायक गांवकाराक देव बरें करूं म्हणटा आमचे रमेश कोमरपंत बाब तेय ह्या प्रतिनिधी म्हणून उपस्थित रावले तेजा हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे उपनगराध्यक्ष लक्ष्मण बाब पागी हे उपस्थित रावले आमचे अमिता बाय आमचे गणेश बाब आमचे साराबाय उपस्थित रावले आनी ही कार्यावळीक सभाय हाडली त्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमचे पत्रकार भावांनी ही सभाय आमची वाडयली त्या सगळ्यांक देव बरें म्हणटा ज्या ज्या मनशांक आमी वॉट्सएप आमंत्रण धाडलें थोड्यांक आमी फोनार सांगले ते उपस्थित रावले सगळ्यांक देव बरें म्हणटा